आमची मोना संतोषतात, आमची काळजां मुरगळटात, आमची तोंडां उलसतात. सोय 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 सर्वेस्परा, आमची मोना संतोषतात, आमची काळजां मुरगळटात, आमची तोंडां उलसतात. सोय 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 सर्वेस्परा. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमचे पासत मरून पुनर्जीवन जाला त्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. विस्वासान कृपेच्या शिवासोणा लागीं सरुया. गरजेच्या वेळार थंय आमकां मेळटली दया आनी कृपा सरस्पराक जोय. म्हज्या भावा भयणीनो, हे पवित्र मिसाचे भेटेंत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. जेजू, बापान आपले व्हडे काकुतीन तुज्या सांगाता आमकां पुनर्जीवन केली आनी स्वर्गार बसयली. तर आमची चिंतना संवसारी वस्तू तावन सारकीच मेकळी कर आनी आमची काळजां सर्गीच्या ओत्रेकांनी भर. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. जेजू, नवी मनशां जावन आमी तुजो उपकार घेतला, तर आमच्या कोट्या वणावण्याचेर जैत व्हरून सोत उलोवंक, नीत पाळूंक, एकामेकाक मानान आनी मोगान लेखूंक आमकां कृपा दी. आनी असो तुजो उपकार आमचे सोबे परजळोवन दी. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. मोगाळ सोडवणदारा, पवित्र आत्म्याचे कृपेन दिसान दीस अदीक निर्मळ जावन आमचें नवें जिवीत तुज्या एकवटान बापा मुखार एक दिनवासतेचें बलिदान जावन दी. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सर पदवेदार देव, आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, तुजो पवित्र आत्मो आपल्या देण्यांनी आमकां भरूं. तांच्या बोळान तुका मानता तसलें नवें मन तो आमचे भितर रोचूं आनी तुजी कुशी पाळूंक आमकां आयती करूं. आमचे सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्रात्मेचे एकपणान जियेतान राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणान. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासावेलें वाचप. दुसऱ्या दिसा सरदारान जुदेव लोक पावलूचेर कसलो आरोप घालतात तो सारको जाणा जावंक सोदतालो देखून पावलूक सोडूंक लायलो आनी मुखेल याज्ञिकाची आनी आख्खे धर्मसभेची जमात आपयली. उपरांत पावलूक हाडलो आनी तांचे मुखार उबो केलो. तांचे मोदें एक पक्ष सादुकींचो आनी दुसरो फारिजेवांचो आसलो म्हूण जाणा जावन पावलून धर्मसभेक म्हणलें, भावानो, हांव एक फारिजेव आनी फारिजेवांचो पूत. मेल्लीं पुनर्जिवंत जातली म्हूण हांव बोरवांसोर धरतां देखून म्हजी आज जोडटी जाता. अशें म्हणना फुडें फारिजेवां आनी सादुकी मोदें
वाड विवाद सुरू जालो आनी सभा 2 वांट्यांनी फुटली. मनोर शिवंतपण, देवदूत आनी आत्मे आसात म्हूण सादुकी सत मानिनात, पूण फारिझेव तिनूय मानून घेतात. हाका लागून गोलबोल जाले आनी फारिझेवां मदें थोडे शास्त्री उबे रावून नेटान निशेध मारूंक लागले. ह्या मनशा सवें आमकां कांयच वायट मेळना. ताचे कडेन एक आत्मो वो एक देवदूत उलयला जाल्यार कोण जाणा. उजोत ओदीकूच वाडली आनी पावलूचे पिंजून कुडक्यान कुडके करीत म्हूण येवन सरदारान आपल्या शिपायांक धाडले आनी पावलूक तांच्या मदलो बोळान काडून कोट्टांत व्हरात म्हूण फर्मायलें. दुसरे राती सोमयान पावलूक दिश्टी पडून म्हणलें, गोट राव, तुवें म्हजे विशीं जेरुजाल्यांत साक्षी दिल्याय तशीच आतां रोमांतूय दिवंक जाय. देवाचें उतोरें. देवाचे वडुपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोन येतां. म्हणोया. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोना येतां. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोना येतां. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सायबा, तूंच म्हजी 2 गिरेस्तकाय. तुजे शिवाय आनी कांयच म्हाका ना. सर्वेस्परा, तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, म्हजें दारजणें तुजेच आदीन राखून दवरलाय. जबाब. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोना येतां. सर्वेस्पर म्हाका बूद दिता देखून हांव तुका दिनवासतां. रातचे पर्यान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बूद दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच हांव कदींच आलो ना. जबाब. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोना येतां. देखून म्हजें काळीज उलासता, म्हजो ओतमो मुरगोडटा. म्हजी कूड पर्यान सवस्थायेन सुस्त जातली, कित्याक तूं म्हजो ओतमो मेल्ल्या मदें सोडचो नाय आनी तुज्या विस्वाशी भक्ताक फोंडान उरूंक दिवचो नाय. जबाब. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोना येतां. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. जबाब. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोना येतां. उडगाराक उबी रावया. सर्वेस्पराक सोयसोय, सर्वेस्पराक सोयसोय, सर्वेस्पराक सोयसोय, सर्वेस्पराक सोयसोय. जेजू म्हणटा, ती सगळीं एक जावं. तूं बापा म्हजें सवें आसाय आनी हांव तुजें सवें आसां. तेच भाशेन तीं आमचें सवें एक जावं आनी अशें तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण संवसार विस्वास दवरूं. सर्वेस्पराक सोयसोय, सर्वेस्पराक सोयसोय, सर्वेस्पराक सोयसोय, सर्वेस्पराक सोयसोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. जुआंव परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. बाप्पा, हांव मागणें करतां तें आमचेच पासत न्हय, तर आमच्या उतरा वरवीं
म्हजेर विस्वास दवरतली त्याय मनशां पासत ती सगळीं एक जावं. तूं बापा म्हजें सोबें आसाय आनी हांव तुजें सोबें आसा, तेच भाशेन तिवूय आमचें सोबें एक जावं. आनी अशें तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण संवसार विस्वास दवरूं. जशें आमी एक तशी तिवूय एक जावचे खातीर तुवें म्हाका दिल्याय ती मोहिमा हांवें तांकां दिल्या. हांव तांचें सोबें आनी तूं म्हजें सोबें अशी ती सुपूर्णायेन एक जावं. आनी तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण आनी जसो तुवें म्हजो मोग केलाय तसोच तुवें तांचोय मोग केलाय म्हूण संवसार ओळखून घेवं. बापा, जूंय हांव आसां थंय तुवें म्हाका दिल्याय तिवूय आसची म्हूण म्हजी खोशी. आनी अशी तुवें म्हाका दिल्याय ती मोहिमा तांणी पळोवची. कित्याक संवसार रचचे आदीं तुवें म्हजो मोग केलोय. प्रमाणीक बापा, संवसारान तुका ओळखून घेवंक ना, पूण हांवें तुका वळखलो आनी तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण आनी वळखलें. हांवें तांकां तुज्या नांवाची ओळख दिल्या आनी आजून दितलो. हे पोरी, तुवें म्हजो मोग केलाय तोच मोग तांचे सोबें आसतलो आनी हांवूय तांचे सोबें आसतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाणे तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाळ बाबां भयणीनो, आमी आसांव ह्या पास्कांच्या काळांत आनी हे निमाणें सुमान ह्या काळांतले निमाणो सातोळो. आनी आयच्या दिसा ब्रेस्तारा दिसा सकाळीं आमी बापाक ही मिसाची भेटयता आनी आमी ताचें उतर आयकोन थोडोच नियाळ ताच्या उतरा वयर आमी करता. आमी घेता आमच्या नियाळाक हें पयलें वाचप आयच्या उतराच्या देवाच्या सवा धर्माचें. ह्या पयल्या वाचपांत आमकां कसलो निरोप मेळटा, देव आमकां कितें उलयता हें आमी पळोवया थोड्याच उतरांनी. पळय, पावलू जेजूचो साक्षीदार. जेजूचो साक्षीदार म्हणटच ताणें जेजूचें पुनर्जिवनपण परगट केलें. ये आनी ते गांव तो भोंवलो, ह्या आनी त्या पोरजांक तो भेटलो आनी तांकां मुखेल शिकोवन दितालो ती हीच. जेजू कुर्सार मेलो आनी देवा बापान ताका तिसऱ्या दिसा पुनर्जिवन केलो. ह्या जेजूक तुमी ओळखून घेयात, मानून घेयात, तुमचें जिवीत बदलून परतून ह्या जेजूशी येयात. ताचो सगलो बरवसो आसलो जेजूच्या पुनर्जिवनपणाचेर. आनी हें पुनर्जिवनपण जेजूचें आटापता आमचेंय पुनर्जिवनपण. म्हणटकूच तो न्हूच फकत परगडटालो जेजूचें पुनर्जिवनपण, पूण एका दिसा आमी मेलोलीं पळय तीं भाव भयणां जिवंत जातलीं अशें तो शिकयतालो. आनी हें भाव भयणीनो पुनर्जिवनपण जो तो परगडटालो पळय तो कांय जाण मानून घेनासले. हांचे मदें ते सादुसेव्ज आसले, सादुकी तांकां म्हणटाले, ते पुनर्जिवनपण आसा म्हूण मानून घेनासले. म्हणटकूच तांकां खूब राग येतालो आनी खूब तांणी पिडापीड दिली पावलूक. पूण पावलू भियोंक ना. फारिझेवा मदें थोडे आसले पळय ते मानून घेताले पुनर्जिवनपण आसा म्हणून, आनी ते पावलू बरोबर आसले. देखूनच ती सभा घडोवन हाडली आनी जाणटे मुखेल यादीक
धर्माचे फुडारी एकठांय जावन पावलुचें मन खरें कितें पळय तें पळोवंक सोदताले. आनी पावलू काळजीदारपणान तांचे लागीं उलयलो आनी ताणें सांगलें, खरेंच म्हजो भरवंसो आसा मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाचेर. हे थोडे फारिजियो मानून घेतले ताचें, पूण सादुसेवस आसले, सादुकी म्हणटा पळय ते मानून घेना. ते उचांबोळ जाले आनी ते ताका मारूंक सोदताले. आनी देखूनच ताका पावलूक तांणी नाच केलो, लिपयलो आनी ताका मारीत म्हूण देखूनच ताका परत कोर्टांत व्हेलो. आनी थंयसर रातचो जेजू ताका दिश्टी पडलो आनी जेजून ताका सांगलें, काळजीदारपण घे, तूं म्हजो साक्षीदार हांव जाणो. तुवें साक्षीदारपण दिलाय जेरुजाल्यांत, तें आतां तशेंच तुवें साक्षीदारपण दिवंक जाय रोमा शारांत. आनी ताका इतलो बुजवण दिता, गोठाय दिता. तर भाव भयणीनो, आमकां एक शिकवण मेळटा ती हीच, जे कोण जेजूचे शीस पळय ते साक्षीदार जावंक जाय. तांणी विटनसींग दिवंक जाय आपणाच्या जिवितांतल्यान, आपणाच्या कोरण्यांतल्यान. आनी हेंच आयच्या शुभ वर्तमानांत लेगून जेजून कळीत केलां. कोण भाशेन आमी आनी जेजू एकठांय जियेता, कोण भाशेन देव बाप, देव पुत्र, देव पवित्र आत्मो आनी आमी एक कुटुंब जाता मोगा उदेशी. तर मोगा उदेशी आनी मोगा वेल्यान आमी जेजूचे साक्षीदार जावया आनी हेच देणे ह्या मिसांत आमकां मागुया. तुझ्या पवित्र दोळ्या मुखार पापा एकूच उंडो तो जेजू निर्मळ भुरगो तुजो उंड्या भितर लिपतात कोळ्यो तोशी जेजू सोवे सगळी किरपाकी भुरगीं तुजी गोवांच्यो म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपदवेदार देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवन सर्वेस्पोरा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सदांच समोर पिल्लें बलिदान जावंक निर्भी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासणेच्या देवा, सर काळयान सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो.
जिवोवन जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पोदवेन स्वर्गात चडलो. अशी ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पास्कांच्या संतोसाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोर दौलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Povit, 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 dolbaranco sorves porto. Povit, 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 dolbaranco sorves porto. Sorgani sonca bolia, tuja voi bovan. Sorgani sonca bolia, tuja voi bovan. Un sorgi, tu caso Sorves porace navi, jeta takazoj. Sorves porace navi, jeta takazoj. Un sorgi, tu caso बाप्पा करोस तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबर्ताचो गोठ परगटुया. सोम्या जेजू, तुझें मरण आमी समोरुमतां. तुजें पुनर्जिवंतपण आमी परगट्टां. तुज्या येण्याक आमी ओतरेकतां. बाप्पा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बाप्पा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बाप्पा आनी सगळ्या निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय.
पुनर्जिवंतपणाचो बोरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इस्ताकोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरचोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती बाग्योन जुजे, बाग्योन धर्म दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेचे एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तारणें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवोदकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले, आमची काकूट कर, काकूट कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले, आमची काकूट कर, काकूट कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले, आमकां शांती दी, शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Mozo del
मोजोत मो विरून गेलो जीव मोजो आयलो जेजू देवतारो आपूण मोजो प्राण जालो आत्म्या मोज्या गायर गो कुशाल कायर उल्हासो मोचे भितर जियेता मोजो देव जीवन जेजू आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपांत ह्या वेळार घेवंक जायना पूण जेजू आमचो खूब मोग करता आमच्या काळजांत ताका भोगुया आमचें सोबें जिवंत जेजू जियेता हें मागणें करुया ताचो अनुभव घेवया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव ओमोळीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केलींच म्हाका निर्मू नाका आमेन प्रार्थुया देवा आमच्या प्रितीच्या बापा स्वर्गार गेल्ल्या पूण गोवा उंड्याच्या अंधकार सोऱ्याच्या रुपान आमचें खाण पियोण जाल्ल्या तुज्या पुताक आमी घेतला ताचे वरवीं सर्गीचे जाणवायेन आमी बरो आनी आमकां नवो जीव आनी गोठाय मेळूं अशें पवित्र आत्म्याची सगळी देणी सुबामपणान घेवच्याक आमी आयती जावं हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार Papas moimi purgot gora Papas moimi purgot gora Jesus omi Devace soim corec stacem Dori deva vot victorum Jesus bodai takolina Papas moiming purgot gora Papas moiming